म्हापसा मार्केटातल्या दुकानांनी चोरांनी चोरी केल्याची घडणूक उजवाडाक आयल्या। हे घडणुकेक लागून वेपारांमदी भय पातळ्ळ्या। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रातच्या वेळार चोरांनी दुकानां फोडून कपडे, रोख रक्कम आनी हेर मोलादीक वस्तू लुटल्यो। सकाळी दुकानदार दुकानां उगडपाक आयले तेन्ना ही चोरी उजवाडाक आयली। हाच्या उपरांत वेपाऱ्यांनी पुलिसांक ह्या विशीं म्हायती दिली। हे घडणुकेची म्हायती मेळ्ळ्या बरोबर पुलीस थळार पावले आनी फुडली चौकशी सुरू आसा। मजगतीं वारंवार चोरयेच्यो घडणुको बाजारपेठेचेर घडिल्ल्यान सुरक्षेचेर प्रस्न उप्रासला। हाचेर पालिका आनी जिल्लो अधिकाऱ्यांनी चड लक्ष दिवपाची आनी पुलिसांनी गस्त वाडोवपाची गरज आसा अशें सांगलें। सकाळी आमी येयल्ली पयलीं संक आमी पावता सद्दां शुक्राचे शुक्र आमी संक पावता ना जाल्यार आमी सामान काडटा जाल्यार म्हाका तें शॉप ओपन दिसलें। म्हणल्यार ती शेजारी दुसरी बसली तिका मागीर म्हटलें कितें आनी शॉप ओपन शें केलां हेंच्यानी बेगीन आयज म्हटलें न्ही तर पयलें वयर पळयता जाल्यार लॉक बँड केल्लें आहा कितें आमलें आतां हेचें लॉक हें फोडलें म्हणलें स्वेटर एक सायड ओपन आहा आनी पळयता येता त्या नदर मारलें तेचें बी ओपन लॉक फोडला। मागीर थंय कोण हांगा 3 शॉपां फोडलीं हांवें हे सायडीक मुस्तफा 2 फोडल्यान त्या वाटेन मुस्तफाची 2 फोडल्यान त्या वाटेन एक फोडला। हांवें म्हटलें ही सगळीं भुरगीं मागीर फोन नंबर ना तेंचो न्हू मागीर फोन तरी कोणाक करतलें म्हणून आमी कितें म्हटलें राव तेंकां येवं न्ही मागीर म्हटलें फोन करुया म्हटलें म्हणजे एकटो येयलो तेंकां सांगलें पळय अशें जालां तेणें मागीर तेंकां सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केलो शॉपवाल्यांनी आनी तेंकां सगळ्यांक आपयलें मागीर ते CID सगळे येयले तांकां हें करपाक कितें चोरला बीन कळ्ळां तेंची चेड कितें चोरल्या म्हणटा सगळें तेचे पयशे काडूंक ना तेणें 10 रुपयाक दवरलेले म्हणटा गोल्ल्यान आपणे तेचे कांय व्हरोंक ना ते म्हणजे कपडे व्हेल्या हो तेचे कपडे तेचे फर्स्ट इन्सिडंट म्हापशा मार्केटान कपा फोडीत असतात काल एक रुटीन असतं पॅटर्न असतं एक म्हणून परत सदले परत बंद जातले परत पण एका लॉंग टायम सोल्युशन अजून कोणी काडून फाटी जेन्ना दळवी आसलो SP पळय ताणें पेट्रोलिंग स्टार्ट केलें मार्केटान आनी स्पॉट दवरलेले पेट्रोलिंग तो फोटो काडून पुलीस धाडी रातची थंय पावले ते सगळें बंद जालां एक्चुली ते व्हडल्या मार्केटान आमचे एक 10-20 स्पॉट दवरून पुलीस रातचे पेट्रोलिंगाचे आसता पळय तेंच्यांनी बाबा नोट करूं येता सेल्फी घेवन आपूण 12 गेला हांगासर 1 गेला अशें पॅटर्न जावपाक जाय। आतां प्रॉब्लम खबर आहा सोल्युशन कितें काडटा तेका पेट्रोलिंग पुलीस आसतात जिपीन पण हांगा येता ना आमी खंय रातचे आसता हांगासर आनी प्रत्येक फाटी एकदां मिटींग घाली गव्हर्मेंट म्हणटा तुमी CCTV घालात सगळें आमीच करपाचें म्हणजे प्रत्येक शॉपाक तेंची अपेक्षा कितें आहा सिक्युरिटी गार्डूय आमीच दवरपाचो हांगासर हांव झड कित्याक ना सिक्युरिटी गार्डाचे पयशे फारीक करता तरी शेटींनी आपल्या म्हणा बा सिक्युरिटी गार्ड दवरल्यात आतां शेटी गाडी कडेन वचना ते शेवटेन येतात पूण प्रत्येक मनशांनी कॅमेरा घाल रातचे चालू हे दवर आनी कितलो एक्सपेन्स करपाचो आमी आनी कितें कितें करप आमचे कडेन आमदनी कितली आसा हे सगळें मोडपाक आनी आमी टॅक्सीस कित्याक फारीक करतात जे जर सगळें आमीच करपाचें जाल्यार पुलीस जाय कित्याक आमकां तेंचे आतां उत्तर आसतलें तुमी CCTV घालात तुमी सिक्युरिटी गार्ड दवर पुलीस आमकां सांगतलो थंय मिटींगेक गेल्या उपरांत सच्च्या भशेन सांगतलो आपली मिस्टेक सदांच लिपयतली आमी पेट्रोलिंगाक येतात काय ना म्हणजे कितें प्रूफ रातचे येयल्ले म्हणून पूण ते रिकॉर्ड्स आसता वा पुलीस रातचे भोंवता म्हणून कोणाक खबर ना सगळे लोक न्हिदता सगळे हे जनता आनी काम करता काय ना ते कोणी हें करप जे हांगा सिस्टम फूल ह्या म्हापशा जाल्यार सिस्टम फूल बिगाडलेली आहा कांयच हें ना ताका सोल्युशन आसा दुकानां हे जाले फोडल्या काल रातची ती सारकी एक्चुली दुखद घटना आसा आनी कितें आसा न्ही आमी प्रत्येक चवथी कडेन दिवाळे कडेन वचून आमी CO म्हणजे म्युन्सिपालिटी कन्सर्न डिपार्टमेंट आमचे पोलिसांचे बी आमी कोऑपरेट हे करता वचून निवेदन दिता उलयता तेंच्या कडेन मिटींग करता तेन्ना ते त्या टायमार न्ही बरें कोऑपरेट करून रातची बी गस्त घालता पूण कितें जालां ते तशी जी सेवा मेळोंक जाय पळय त्या डिपार्टमेंटा कडसून ती अश्यो काही गजाली घडल्यो न्हू तेन्ना ते कळटा की तें काम सारकें जायना म्हणून आनी फाटीं बसून तुमकां खबर आसतलें की आमचे नॉर्थ गोवाचे हे आसा पळय MP श्रीपाद भाऊ तेंच्यांनी कितें म्युन्सिपालिटी हेच्या फंडांतून MP फंडांतून कितें तरी हे CCTV दिता म्हणून कितें म्युन्सिपालिटी कितें न्यूज जातली पळय ती तेच्या नंतर मागीर ते कांय घडोकूच ना म्हणजे आजुनूय काय म्हणजे सद्या म्हापशान कितें जाता फक्त एक एनावन्समेंट आनी एनावन्समेंट आनी ती कृती म्हणटा पळय ती जायत ना हे सारकें दुख्ख दिसता आनी अशें मागीर अशें कोणाचें मागीर घडटा पळय त्या बाबड्याक मागीर भोगचें पडटा आमचो हांगा सिस्टम आसता एक्चुअली आमी सगळो ट्रॅक दवरता म्हणजे सॉफ्टवेअर आसता तो सॉफ्टवेअर जाले फाटले म्हयनोभर जालो तो चलना म्हणून तो रिपेराक धाडला बेंगलोराक
तो हे दिसांनी आमी ते ट्रॅक करिना कितले पयशे आनी हे आसा ते कितले आसा ते. सो आतां तो आमकां हिशोब मेळपाक कठीण जाला हे करपाक. पण पयशे आसले कॅश आमचो कावंटर सगळो फोडला आनी सीसीटीव्ही कॅमेरा बी ना हांगा आमचे कडेन सीसीटीव्ही करूना आमी. काउंटरांतले पयशे आले काउंटर सारको तेणी एक्झॅक्टली तो काउंटरच फोडला. म्हणजे कशें आसता तो चोर हांगासरूच आसतलो ह्याच एरियांतलो. म्हणजे तो भायलो आसतलो एक डेफिनेट मायग्रंटूच आसतलो तो डेफिनेट. पण तो ताका हांगाची सगळी पळोवन गेलो. ज्या जाग्यार तो ज्या तरेन भितर सरला पळय तेणी ते आमचे ज्या जाग्यान काय मेळपाचें ना ते त्या जाग्यान वचून तेणी फोडलें. काउंटर सुद्दां आमचो अशा जाग्यार आसा तो कोणाकूच मेळचो ना सादारण मनशाक. सो त्या हितून वचून तो तेणी हें केलें. अदमास काउंटरान कितके आसतले आतां ते ट्रॅक करपाक आमचे कडेन सिस्टम ना न्ही. अशें ते इवन सिजन आमचे कडेन 10,000 लाख सुद्दां येता इतले. सो आतां हेतून आतां कितें हे दिसांनी सिजन ना म्हणटकूच मातशें कमी आसतलें. तुम्ही आता एक म्हटले पळय की तुमचो चोर जो कोणी चोरला पळय तो मेळटलो की ना हेचेर आपल्याक विश्वास. पुलीस बरें काम करिना म्हणटा. ना पळय पुलिसांकूच आमी ब्लेम करून जावं. आतां भितर कशें कलेक्टरान चार्ज घेवपाक जाय. कलेक्टरान पळोवपाक जाय म्हापशान आमकां कितें कितें जाय तें. आतां कशें आसता एक्झाम्पल आतां मागीर म्युन्सिपालिटीचेच घेया. आतां वेंडराक कशें आसता वेंडराची सायज 1 बाय 1 मिटर 1 बाय 1 मिटराच्या वयर वेंडराक बसूंक मेळना. सो सिवन कितें करूंक जाय ते येवन हांगा व्हेरीफाय करपाक जाय मार्केटान बाबा कितें चलता कितें आसा.